कशें लागलें आमगेलें जेवण? बऱ्यांतलें ती आमाड्याची उड्डमेथी जिबे वयली काडून वजो इतली सुवादीक जाल्ली आनी त्या फळां घालून केल्लो तो मुळ्याचो रोस कितें ताजो घमघम कितें घमघम जेवण बऱ्यांतलें. एक सांगात, तुमचें नांव कितें आनी वेपार उद्योग कसलो करतात तुमी? म्हजें नांव झिलबारण. म्हजो बापूय नाल्लाचो आनी सुपारेचो धंदो करतालो. मुदलाक तो चडसो गिरेस्त नासलो, पूण हात राखून खर्च करून ताणें कांय शेत भाट घेतिल्लें. ताचे कडेन नक्कद गांठी आशिल्ली. मेजून खणखणीत 5,000 निश्क. गेल्ल्या दिवाळेक तो भायर पडलो आनी घरचो जाळवणदार हांव जालो. तो जितो आसतना म्हाका जरी मनाक मारत तशी मोज करूंक मेळयना, तरी खाणा जेवणाक हांव केन्ना वळवळना. तो म्हणटकीच म्हजो आळाबंदा सुटलो आनी हांव सामको पारपो जालो. म्हज्या माथ्यार आवय आसा खरी, परंत कितली जाल्यार ती बायल मनीस. हांवें म्हजे वांगडचे आले भाव कोले भाव जमयले आनी ही सगळी गांठ रंग्याळपणांत कळयली. वर्स श्राद्ध घालूंक लेगीत हातांत पयसो उरलो ना. म्हणजे भाटां बेसां सगळी कड्डिली? ना देवाच्या दयेन ती मात वाटावली. दादान ती आधीच बाच्या नांवार करून दवरिल्ल्यान बऱ्याक पडलें. ती म्हज्या नांवार आशिल्ली जाल्यार केन्ना घाणाक पडटली आशिल्ली. वर्स श्राद्ध घालच्या वेळार हांव कितलो पेचात पडलो म्हणून सांगू? कितलोय जाल्यार पयलें श्राद्ध तें घालूं नाका. ना जाल्यार म्हजो जल्म तो कित्याक? म्हजो अच्छेव चलिल्लो तेन्ना बा म्हाका कितलीशीच उलयताली आनी दटायताली. झिला, तूं करता तें बरें न्हय अशें म्हणून कितलेशेच फावटी ती म्हज्या कानाक आंसुलांनी हाडटली. पूण हांव गा खंय तिचें आयकून घेता. न्ही म्हणे वर्स श्राद्ध घालूंक लेगीत पयशे पडले ना. म्हणटकीच आतां तिचे कडेन पयशां खातीर तोंड पेटचें म्हळ्यार म्हाका सामकी लज दिसूंक लागली. न्ही म्हणे हांवें म्हज्या इश्टांची सायबा जात्रा केली, पूण पापी कोणूच उपकारा पडना जालो. देडे दमडेक कोण पातेना जालो. बरें मुतर तें. कितें सांगतलो तुमकां? म्हज्या नाड्यार सुद्दां मूज मारूंक मेळटाली तेन्ना सामकें म्हजें तें कुलकुलते जाल्ले. जिवाक जीव दिवंक तयार आशिल्ले वरी दाखयताले. पूण जेन्ना म्हाका गरज लागली तेन्ना पापी एकलोय उपकारा पडना जालो. म्हाका पयसून पळयना फुडें हळूच दोळे आड जावपाक लागले. आनी चुकून एखादी नदरेक नदर लागली जाल्यार कसली निमतां सांगून झुकी काडूंक लागले. नश्टे म्हणटकीर आनी माणसुकी उरल्या सामकीच ना. ह्या इश्टा खातीर हांवें कितें कितें केलें हें सांगून उपकार ना. दिसपट्टी तांकां चमचमीत जेवणां घालची, नुस्ती पास्ती हाडची, पोळी पिठा करची, भेटो भोवाऱ्यो धाडच्यो, पागडां घालची, गांवचे कलवताचे मेळे हाडून नाचोवचे. अशे तरेन मध्यान रात मेरेन कोम्यान कोको चिको केलो तरी आमगेली झुमशणां थांबनाशिल्ली. पूण भुंगुती गजाल. आतां हांव आनी फाजे फुडें इश्टाचें भिरें जमोवचेलो ना. एक सांगात गो, श्राद्धाक दुडू खंयचे जमयले? खंयचें म्हूण आसा, म्हज्या प्रमाणें बाकीय त्या श्राद्धाची तिश्टच आशिल्ली न्हय. म्हजी चिन्नां पळयलीं आनी तिणें बऱ्यांतलें बरें एक कालापुरचें भाट विकलें आनी वर्स श्राद्ध घाले. मेजून सणसणीत 1,000 निश्क लागले. दादान दवरिल्ली गांठ हात राखून खर्च केल्ली जाल्यार वर्स श्राद्ध जावचें जावन आनीकय कांय वर्सां पावतली आसली. पूण म्हाका ती नश्टी वीज लागली. परत जावं, तुमी तितल्यान निवळ. निवळ खरो, पूण म्हजो स्वभाव गूण म्हाका सोडिना. म्हज्यान आचार वाणोसो एकलोच बसून उणी गिळूं नजो. म्हणून हालींच्या दिसांनी म्हाका एक नवो नेम करचो पडलो. कसलो? दिसपट्टी तिनसांच्या कातरीचेर जो कोण परकी दिश्टी पडत ताका घरा कडेन हाडचें, एक बुसकें घालचें आनी फातोड जावच्या आदीं ताका मार्गाक लावचो. अशे तरेन हांव ह्या बेमारपणाच्या त्रासांतल्यान वाठावलो जाल्यार वाठाव. तुमचे सारके सावकार आज म्हाका पंक्तीक मेळ्ळे हें हांव म्हजें मोठें भाग्य समजतां. तुमी वेळार सादर जाल्ले पळोवन म्हाका तुमची मोठी तोखणाय दिसली. तुमच्या इतलो सुखवासी ह्या संवसारांत आनी दुसरो कोण नासतलो. तुमकां चिंता हुस्के म्हणटा ते कांय ना. पूण तुमी केल्ल्या म्हज्या सत्कारान म्हजेर मोठे उपकार जाले. ते कशे फारीक जातले तेच म्हाका समजना. म्हज्यान जर तुमचें खंयचेंय काम जर जावपाचें सारकें आसत जाल्यार तुमी म्हाका मुजरत सांगात. ते एक तर हांव म्हजे वतीन किंवा म्हज्या कोणाय इश्टाक सांगून हांव तें मुजरत करीन. सांगपाक अनमनू नाकात.
हे जाले हो, पूण हांव आनी तुमकां उगीच कसली म्हणून भीड घालूं. देवाच्या दयेन म्हाका कांयच उणें ना. दादान शेत भाट दवरलां तें जायतें जालें. म्हाका रीण काडचेली गरज ना आनी हांव कोणाक देड दमडी सुद्दां देणें ना. म्हणटकीच हांव आनी उगीच तुमकां कसली भीड घालूं. म्हज्या मतान मनीस जरी कितलोय साय संगीत आसलो तरी ताका दुसऱ्याची गरज ही लागताच आं. हय, एक काम आसा. आसा न्हू? पूण तें तुमच्यानी जायतशें दिसना. हां हालींच्या वर्तमानात आमगेल्या ह्या कोकणात जायते भायले लोक येतात. तातूंत तुमचे सारकिले सावकार येतात. ते आमकां जायूच. ते आयले शिवाय व्यापार धंदो जायना आनी हातांत दुडू घोळना. पुणून कांय लोक अशे असतात की ते तरेक तराच्या निमतांनी हांगाचे दुडवाच्यो राशीच उबारतात. हांगाचे लोक देवधर्मिश्ट आनी उदार आसून आयिल्ल्या गेल्ल्याचो बराव परामर्श करतात म्हणपाचें सगळें संवसार भर घातलां. दनपारां भुरगीं उपाशी वळवळी जाल्यारय तांबयो चेंबू घाणाक दवरून आयिल्ल्या गेल्ल्याचो पोट भर भुसक्या घालतात म्हणपाचें सगळें संवसार भर घातलां असो तांचो स्वभाव. तांच्या ह्या स्वभावाक लागून शेजारच्या राज्यांतले जायते तड्डकी लोक तरेक तराची संवां घेवन हांगा येतात आनी दुडवांच्यो राशी उबारतात. तातूंत पेंगळे, मेडेजोयशी, हरदास, पुराणीक, ब्रह्मचारी आनी बावा हांचो आंकडो मोठो आसता. पिंगळ्याच्या आंगार जी अष्टदेगीची पुडवी असतात ती सगळी आमच्या कोकणातली. गिडबिडे वाजोवन ते आमचे कडल्यान हातासतात आनी गांवांत पावतकीर शिमेर वडाच्या सकल बसून तुला हो किती खुळी भेटली अशें आपल्याल्या भाशेन एकामेकाक सांगून खी खी करून हासतात. खऱ्यांनीच? कितें सांगतलो तुमकां, हरदास आनी पुराणीक तर पिंगळ्या परसय मस्ते. ते आमच्या देवळांनी देवा सामकार आमकां हळशी कवणी गावळ्यो सांगतात. अरे ते आमचे कडल्यान कचकचीत बिदागी आनी चमचमीत शिदो घेवन वतात. आपणाल्या राज्यांत पावतकीर थंय बी ते आमचेच वाळे मारतात. आब्बा, माणसुकी उरली ना? कितें सांगतलो तुमकां, म्हाका तांचो कसलो किवाटो येता म्हणून सांगू. पूण तांचो कसलो अन्याय. आपलो दुडू पयलीं खरो न्हय. भायल्या लोकांच्यो माणावळी चलयल्यात त्यो आमच्या ह्या बामणांनीच. आमचे बामण खासा आमंत्रणां दिवन तांकां हांगा आपयतात आनी आपले नाक कापून घेतात. तांकां आपलेपणाचो अभिमान निखालच ना. आमकां वाणियाक आनी चाड्ड्यांक जो आसता ताच्या धाव्या वाट्यांनी नाखाटो तांकां ना. गवणाच्या पोकेशणून तर सामकेंच वगडायलां. तो खंय आपल्या खासा आवय भाशेक विट्टा आनी पिंगळ्याच्या भाशेक खंय बँग मारता. तो म्हणटा खंय आपली भास म्हळ्यार खंय मातयेच्या बुडकुल्या भशेन आनी पिंगळ्याची भास म्हळ्यार लोखणाच्या आयदना भशेन. केन्नाय तरी बुडकुलो आयदनाचेर आपून फुट्टलो खंय असली ताची वाळिल्ली बांसा. भोंगुदांची गजाल. म्हज्या आंगाचो पिचून सामको गोबूड जाता. कालच्या सप्तका पासून हांगा रवनाथाच्या देवळांत एक गाळ्यारो हरदास खंय कथा करता. तो देवा सामकार उबो रावन आमकां कोंकण्याक खंय हळशी कवणी गाळयो सांगता. तो कितें काय म्हळ्यार आमकां कोंकण्याक म्हशीचे घो, धुकोर, हिजडे असले नाक्क आशिल्ल्यो गाळयो सांगता. आतां तुमीच सांगात सावकारानू, केदी मस्ती ही, केदो छेव हो. आतां त्याच घडये रवनाथाचे सामकार त्या गाळ्याऱ्या हरदासाचें तोंड फडाफड फोडिल्लें जाल्यार कोण नाका म्हणटलो आशिल्लो. आमच्या कदंबरायाच्या कानार ही गजाल वचून अशी दिसता आनी गेल्याय जाल्यार तांणी ती नकळट्यार उडयल्या जावंये. हांव सो कदंबराय आशिल्लो जाल्यार तांकां सणसणीत ख्यास्त फरमायतलो आशिल्लो आनी आमच्या कोकणात परतून येवपाची बंदिश्टी करतलो आशिल्लो. राण्यानो, तुमकां तुमच्या भाशेचो, लोकांचो आनी ह्या भुंयेचो पोट तिडकीचो अभिमान आशिल्लो पळोवन म्हाका तुमचें मोठें कौतूक दिसता. परकी जावं या आपलो जावं, ताज्यो नश्ट चळणुको आळाबंद हाडपाचो तुमचो यत्न सामको तोखणायेचोच आसा. तुमी जर कदंबराय आशिल्ले जाल्यार तुमच्यांनी हांगा जायते सुदारप करपाक येतलें आशिल्लें आनी तुमचें जें मनां आसा तें सारकें घडोवन हाडूं येता आशिल्लें. म्हाका दिसता कदंबरायाच्या कानार जर ही गजाल घालत जाल्यार तुमकां ते एका दिसाच्या गजालीक तरी आपलें सिंहासन दिलें बगर रावपाचें ना. कितें म्हणटात सावकारानू, म्हज्यो भगली मारिनात मग तुमी. एका दिसा खातीर सोडात,
एका खिणा खातीर तरी कदंबराय आपले सिंहासन म्हाका दिच्छे दिसता तुमकां. कदंबराय खंय, हांव झिलबा खंय. म्हजी उपरबुद्ध करून ते पोट फुटसर आसतले. राण्यानू, तुम्ही म्हजो येदो व्हडलो सत्कार केलो आनी हांव तुमच्यो भगली मारी तशें दिसता तुमकां. हांव जरी परकी सावकार आसलो तरी म्हाका खरेपणांचें दिसता की कदंबरायाक हें जरी कळ्ळें जाल्यार ते तुमची अप्रबुद्ध केन्नाच करचेले नात. पूण आसूं ते खबऱ्यो, आतां मध्यान रात जायत आयल्या आनी म्हाका चिके न्हीद येता, सामकी न्हीद येवंक लागल्या. म्हाका येता. आज म्हाका चिके थंडी जाल्याशी दिसता. हा, पूण फाल्यां सकाळी म्हाका एखाद्री सुस्त न्हीद लागली जाल्यार वतना चत्रायेन दार आड करूंक मात विसरूं नाकात हांव. ताची चिंता तुमकां नाका. परत तुमकां थंडी जाल्या म्हणटाले न्हय, तुमचें तोंड मातशें सुजिल्ल्या भशेन दिसता. चला या तर न्हिदुया. हांव तरेक तरा भेस घेवन म्हज्या राज्यांतल्या वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी केन्ना केन्ना भोंवतां तें कितलें बऱ्याक पडटा म्हणजे. प्रजेचें सुखदूख आनी अडचणी समजून घेवंक हाजे सारको हेर उपायच ना म्हळ्यार जाता. म्हजे पांचूय प्रधान आपणाली लागणूक बरे भशेन वळखून सगळीं कामां जेन्नाच्या तेन्ना जतापत करतात खरें. तांगेल्या माथ्यार म्हाळपय नायका सारको उजू आनी कश्टपाडो पाटाप्रधान आशिल्ल्यान म्हज्या राज्यांत अन्याय आनी जुलम जावचेली इल्लोय भंय ना खरो. तरी आसतना राजा ह्या नात्यान प्रजेचो वेव्हार खासा आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लो चड बरो. प्रधानांचे दोळे सगळेच कडेन पावतात आनी सगळ्योच गजाली तांच्या कानार वेतात अशें न्हय. आतांच पळयना तो मस्तो हरदास ह्या म्हज्या राजपाटणांत देवाच्या देवळांत घाटे तळा उबो रावन म्हज्या प्रजेक न्हय न्हय त्यो गाळी संवता आनी म्हज्या प्रधानाक तातूंतली कांयच खबर ना. आयज हांव त्या झेलबागेर पावंक नाशिल्लो जाल्यार म्हज्या कानार ही गजाल एखाद्री पडचीच नाशिल्ली. कशेंय जाल्यार ह्या भायल्या भुसमाऱ्यांक येन्नासर बुद्ध शिकवून मार्गार हें हाडूंकच जाया. हय, म्हजो उपाय बऱ्यांतलो. झेलबाचेर ताचो रोखडोच परिणाम जालो. तो सामको निजेश्ट पडलो. आतां उजवाट्यार ताजी न्हिदेची गुरमी देंवत. कांय घटकां आदीं तो आपल्या घरा आशिल्लो. आतां तो ह्या राजमहालांत पावलो. महाराजांचो जय जयकार जावं. महाराजांच्या आज्ञे भाशेन भायर पाटाप्रधान ताकतिकेन तिश्टतात. तांकां भितर यो म्हणचें. हय महाराज. महाराजांचो जय जयकार जावं. महाराजांची कसली आज्ञा आसा? नायकानो, त्या कुडींत भितर न्हिदिल्ल्या मनशाक सारको वचून पळयात. ताका फाल्यांच्या एका दिसा खातीर आमचे सगळे अधिकार दिवचे आसात. ताका बसूंक राजसिंहासना सारकी एक बसका तयार करून घेयात. ताजेर बसून तो आमचो राज्यकारभार चलयतलो. ताची म्हणणी सांगणी सगळी मोन्यांनी आयकात आनी राजसभेंतल्या सगळ्या भायल्या भितरल्या अधिकाऱ्यांक तेच भशेन चलूंक लायात. जशी महाराजांची आज्ञा. काटकार, हय महाराज. त्या कुडींत भितर न्हिदिल्ल्या मनशाक सारको वचून पळयात. आमची जशी दिसपट्टी सेवा जाताली तशीच ताची जावंक जाय. महाराज, ताजी तुम्ही कांयच चिंता करू नका. ते सगळे म्हजेर पावले. समधिगत पंचमहाशब्द महामंडलेश्वरम वनवासी पुरवरा कोण ग करंदाही? समस्त भुवन संस्तूयमान ओके रावात रे. प्रसुत तरी असताना बुलबुल. त्रिलोचन वंश महोदय महिधरेंद्र बा. शिखराभ्युदयमान ए बा. महाप्रचंड मार्तंड वाजत रशी ऐकू येता. कराति तीव्र
शेजारी कोणागेर भटपण बी चल्ला काय कितें गे सकलमहिमण्डलं सिंहलाञ्छनं वानरमहाध्वजं पेर्मट्टितूर्यनिर्घोषणं चतुराशीतिनगराधिष्ठिताशा हांव ह्या पन्नाचेर कसो पावलो? म्हणजे सदा ते हातून खंय आणि हाजे ही जरीची वॉल कोणे पातळायली आणि कुडीचे वाशे कडणे आणि नळे अशे दिसनाचे आणि हाका हो सोबीत फोर कोणे मारलो ताजेर किरा मोराची चित्रां कोणे पितारली जी कूड न्हय अशी दिसता हाका हे स्वप्न पडला रावली काळो कसो खूप पाट पडला अजून उठपाचो वेळ जाऊ ना उठचो वेळ झाला महाराजानू महाराजानू कोण रे खंयचो महाराज आणि कोण रे तू राज मंदिरात कसो दिसता मारे म्हज्या कुडीत हाजे कसले काम हा? आणि ही सगळी भुरा वळशी हांगा जमल्या अशें कितें सतर जाल्ल्या भशेन करता महाराजानू महाराजाची पलंगाची कूड न्हय आणि आमी तुमचे सगळे चाकरमाने सदीच्या मनशाक महाराज वळखना ते कितें तरी आसतना महाराज बोन बोन महाराजानू तुवें म्हाका उठयलो असो दिसता काय बरी न्हीद लागिल्ली म्हणून सांगू ती चेडवा तंबोरे घेवन हांगा उबी अशी कित्याक वदळ भटपण केल्ल्या वरी जागर आयकूंक येतालो तो हांचोचसो दिसता कितें म्हणटाले गो तुमी मार्तंडम पट्टम घट्टम अशी जड गुळो उतरां म्हणिनात तुमी म्हज्या कानात ती सामकी कडयल्ल्या मेंटला भशेन सणसणली आणि रावात गो तुमी आमच्या गुणेस्त महाराजाच्या नांवान सगळे सोडून शिवाचे आणि वानराचें नांव कित्याक लायिल्लें गो कसली खेतबागडी केलेली गो तुमी ही महाराजानू ही खेतबागडी न्हय धर्तरे परस मोठी आणि मळबा परस रूण अशा कदम कुळाची ही तोखणायेची गितां फातोडेच्या पारार आमी सदांच ती म्हणटात महाराजांक आज विसर कशी पडली तीच कळना आमगेले महाराज म्हणल्यार असले तसले किरकोळ राजा न्हय तांगेले जाणटेल्यांनी 18 अश्वमेध केल्या ते बद्द देवालो अवतार धर्तरे वयल्या सगळ्या राजांचे ते आजे अस्तमेच्या समुद्राचे ते धनी ते कोकण चक्रवर्ती महामंडलेश्वर जयकेशी देव महाराज तांगेलो सदांच जय जयकार जय जयकार जावं जय जयकार जावं जय जयकार जावं कितें बडबडटा गो तूं तो आपले खंयचे खंय व्हांवले मुगो हांव कोकण चक्रवर्ती महामंडळेश्वर जयकेशी देव महाराज कदंबरायालो सूर्य आबा एका रातयात हांव येदो मोठो जालो हांव जुवारे वयलो भाटकार दुलबा राण्याचो पूत म्हज्या आवयचें नांव देवकी विधवाटे कुळ म्हणून चंद्रनाथ सिद्धनाथ आणि गोमंत पर्वताच्या तेमके वयल्यान म्हजें नांव गडगडटा आणि तूं कितें काय म्हणशी जाल्यार हिमालय पर्वताच्या तेमके वयल्यान म्हजी बळग्याची किर्त गाजयता आबा चड जिबट तुजी जीव धरून ओडपाक जाय पूण एक सांगो नांव गो कितें तुजें कर्म हांव दृश्टा म्हजें नांवूय विसरलें महाराज हांव रत्ने न्हय आनी एक कामणे न्हय आमी महादेवी सायबिणीली चेडवां म्हाका फट कित्याक सांगूंक जाय हांव खरें तेंच उलयतां ना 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 तूं फटा शो मारता म्हाका कळटा तें म्हाका हें स्वप्न पडलां अशें दिसता हांव अजून न्हिदेंतूच आसा महाराज जागे जाल्ले ते परतून न्हिदतात मातशे रावन राजसभेक वचपाचो वेळ जातलो कोण साहेब करंदाय हजी हांव जागोच आसा हांव जागो आसल्या बगर तो उलयता तें म्हाका आयकूंक कशें शिवाय ही चेडवां हे शेरके बी म्हाका घसघशीत कशे दिश्टी पडटात हे कोणाचें घर ही कोणाची चेडवां
आणि हे कोणाचे चाकरमाने हांव हांगा कसो पावलो हे स्वप्न म्हणूक गेल्यार हो दीस पळय कसो घणघणीत उजवाडला ही किरणां पळय कशी झगझगतात. महाराजानो राजसभेक वचपाचो वेळ जालो न्हय. तरी आसतना महाराजानू भोवन महाराजानू तू सांग पळया खरें उलया हांव कोण तो. आमगेले धनी कदंबराय महाराज. चल तिचो फटकिरो कदंबराय अशेंच केल्यार चड बरें. हांव न्हिदला काय जागो आसा तें आदी पळयवा. हांव न्हिदला जाल्यार हें स्वप्न ना जाल्यार स्वप्न न्हय. तू रत्ने मुगो सांगा यो पळोवया. तुज्या दातांनी म्हणजे हे बोट मातशें चाप पळोवया. बोटाचो कुडको वयलो काडलो तुवें. दाताचो कुडको वयलो तो. खऱ्यांनीच तर हांव जागो आसा म्हणटकीच हें स्वप्न न्हय. परत एका रातींत हांव कदंबराय कसो जावंक पावलो. संवसारांतल्या 7 अजापांतलें हें एक अजापूच म्हणूंक जाय. कितें हो कांबड्या खऱ्यांनीच दिसता हांव कदंबराय महाराज. म्हज्या जिवाच्यान तर पुते ह्या 2 दोळ्याच्यान तर पुते तुम्ही आमगेले कोकण चक्रवर्ती कदमराय महाराज आणि आम्ही राजमंदिरातली चेडवां. हांव फट कित्याक सांगू आमच्या जिवार आयला वय. महाराजाक आपूण महाराज कशें दिसना हेंच विपरीत. महाराजानो राजसभेक वचपाचो वेळ जालो. ऐकलें वाजयलो आनी जीव बदल. होद राजसभा झालीच मोठी म्हणून कितें जालें. म्हाका तोंड धुवू नाका, म्हाका उदकाड येवचू नाका, म्हाका न्हावू नाका, म्हाका देवाची पुजा करूं नाका, पेट जेवू नाका, शीत जेवू नाका. हांव सवकसायेन जानवळा येन राजसभेक. जिलबा राण्याचो ल्हव कदंबराय जाता. हळूहळू जातलो तो जैकेशी देव महाराज. झाकून झाकून गांवकार जाता म्हणटा तें लटकें न्हय. मौज मात बऱ्यांतली दिश्टी पडली. असली फकाणां हांवें जल्मात पळोवंक नासली. आतां सुरय फकाणां दिसपाचीं आसात. सांजवेळा तो राजसभेन वचून बसतलो. हांव शेजारच्या कुडींत बसून ताची खेत बागडी पळयन.